ಅಮ್ಮವೇ ಐದಂದು ತಸ್ ಅಪೈತ್ರ ಆಪ್ತಿಕ ಅಮ್ಮ ಹೊಳೆ ಮನ್ ಫೋನ್ ಕೆಲ್ಲಪ್ಪಳೆ ಯೋ ಹಾಂ ಹಂಗ ಐದಂದು ತಸ್ ಗೋಪುತ ಹಂಗ ಹಾಂದಿ ಅಮ್ಮ ಥಯ್ಯ ಇಲ್ಲರಿ ಫೋನ್ ಸಮ ಐಕನಗೋ ಹಂಗ ಇವನುಲ್ಲೈ ದೀಗೋ ಫೋನ್ ಉಲ್ಲೈತಾ ತೂ ಐದಂದು ಚಿನ್ನಕ್ಕು ಗೋವಿನುತ್ತಾ ಹಾವ್ ಕಡೆ ದುತ್ತ ವಸ ಕಸನ್ ವಜ್ಜುಜ್ ಬರೋಚಸ್ಕಿ ಪಳ್ ವಸ ಅಮ್ಮ ಹಾವಂಗ್ ಪೊಳಂಗೆತ್ತ ಸರಿ ಚರ ಇದನಶೆ ದೂನ್ ಹಾವ ವಜ್ಜು ಚವತ್ತ ತು ಆರಾಮರ್ ತುಗಲ್ ಅಮ್ಮಲ ಗುಲ್ಲೈ ಹಲೋ ವನ್ಮಾಲ ಕಾಮ್ ಚಡಸಿಲ್ಕಿ काम नित्य असिलेंचगो चढकी हुणकी करतस तत्पळे आणि कसं समाचार गो मा पहिले दुकान फोन कर का म्हणलेच गो हे घरात एक मेदले एक करस्त गो त्या हे म्हणून तुक फोन करचक विसरून गेल गो पुता आता उडग असतले तका पट्टनी फोन केल हावे आणि तू कशीस गो हा आरामच गो हासिलेंत ना हंग प्रमामुली आणि घरात तू कसं की कर मळमुगो कसं ने आनु महिना तू सुरेखा पर आराम असत नवे हा आमगे ते सगळे आराम असत गो कर मळरी आम्ही दाय म्हणून कोण घेच म्हणी अकेला पंता आमगेले तुळशीदास गोतस नवे तुका सिननल पूतो तक्कनी तुळसी का कसे की लढाई दलके ताय कसे की म्हणता पळे एक घरांतो खांकी आणि घरांतो ओंकी म्हणू तशी दल्ले अन्नी दोघं लढाई केल म्हणू ताक कारण आमगेल महिन्यात म्हणू हंग सुरेखा कनी महिन्यात ताक लढाई अंत पुरा तीर्मान दल्गो सद्या मट्ट पुरा राजिदल्ला आणि कसे की गोतना तेंकी करकरेन तू मक्का तू फोन करचक हुಡ್ಗ ಸೇನಿಗೋ तशी रावनु आज हुಡ್ಗಸ್ತल्ले कसं गो मा खाम किवे तुका खांकी म्हण कसं ना गो पुता आथंगा जो शी पडला गो शी तो बाहेर नुलेतना तिगे ताळ गरगरता आणि तू कशीस गो थई शी अस की हां हंग शियस गो जोर शिय संध्वाळ नंतर बाहेर येऊचे ना कामण दिसता त्याला कसं कोट सांग हंग राबून आयदा ननी दुकानवे आणि हा एक ಹುಡುಗ असतल गो मा तू तुळीस म्हणता ಹುಡುಗ असतले पैरी ही मिळेल मका बेबी अक्का आमगेले चढपै मम्मल मेवणी मोती तंग ते कसे की फंक्शन दलखे नवे वाडीक 25 वर्षाचे त्यातनं कसं की चंद बॅग शिवेसिल के नवे हिने साधनಕ್ಕನ त्याविषयी सांगतसिली हिने तुळसीन प्रशी ಒಂದಿಲಲ್ ಖೈ ನವೆ ಬ್ಯಾಗ್ ದಕೆಲ್ ಮಕ್ಕ ಭಾರಿ ಚಂದಸಿಲೆ आईलें पुरा हेंची बॅग दिल गो साधनन सांगून शिवेल काही म्हण सांगली ती भारी चंदसील गो अम्मा होई गो चढपयले ಹೊರಡಿದ್ದವನು 25 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ म्हणू गडदर फंक्शन केलेले ते चंद बॅग ಅಂತೂ ಹುಂಟಿ दिलेल गो ಹುಂಟಿ सामान प्रगान दिलेले आमगेले तुळसीने शिवून दिलेले तिगेले ಐಡಿಯಾ ಕೈ साधनाले हिन ते चंद कोण शिवून दिला गो भारी चंदस मन केलरी कसंदलरी कोरियत पडे काम कोण खतलेंक 1000 वाट मेळता आमगेल तुळसी आता 4 कास गोळतशी दल्ली आगो होई गो अम्मा ते बॅग पडून मग भारी खुशी दल्ले दल्लरी केलो जन गो कुंकू उल्लोच मारेती ಈ ಆಮ್ಗೆಲ್ ಸುಬ್ರೈ ಮಮ್ಮಲೆ ಬಾಯ್ಲೆ ಸಾವಿತ್ರಕ ತುಕು ಗೊತ್ತಸ್ಕನವೆ ಬಾರಿ ಹೊಡ್ಡಸ್ತಿಕೆ ಮೆರವತ್ನವೆ घरांत कसने नाचलरी ಹೊಡ್ನ ಹೊಡೋಡ್ ಹುಲ್ಲೈತಾ ಗೊತ್ತಸ್ಕನವೆ ती तुका हा तुमगे तैल तेदना केदन केक पण पळेलेल गो हा तीची सावित्रಕ್ಕ दुसऱ्यांक बेंगी बंदुचंतू नंबर 1 घरांतू कसने नाचलरी ಹೊಡ್ನ तो सुब्राय मंपळेर केदने पिऊन रस्तेरी हंगाते पोण असता त्याला हिन कोच्चोंगेवच मात्र बा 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 पहिरी हिने आमगेल बेबेकन ते बॅग दाखयतना हावे चंदस मळवे आमगेल कस्तुरी गोतस मो ती काय भारी खुशी दलते बॅग पळोन ही सावित्रಕ್ಕ हे एक पिंक कनावंगलेन शिवेलेल वरी अस ताक तुम्ही ह्यान मन करतात मो म्हणून बेंगी दान उल्लेल गो म्हाका सम कोपैले कसन की साधनಕ್ಕन होड मन कोर्नो असल चंचंद दिल्ला आता कालंतू प्लास्टिक बॅग ते हे म्हण दित्तती खंचे उपयोग याना हे कितले छंदस कितले जनक उपयोग दत्ता म्हणले ताका ती कसं म्हणतस गोतस वै वै तुका असल प्रमळ भारी हे प्रदुर्बळेंक खुशी दत्ता आमता सरें प्रहे दोळेक वचना म्हण बेंगी बंदितस इतले नाही गोमा
खैंकी मस्त चोळे पीस वरलेल दिसता तिगे लागी की तांगेला हांगेला प्रनिम गोनवट्ट केल की कसन की तान तू शिवून घेन दिल्या ते शिवेलेले एक 4 कास दिवन अशा पुरो आणि कास खर्च नाशी लायक प्रचार मेळपळे तुगेल साधना काका म्हणतू गोती अशी पुरो उल्लोच गो अम्मा ಹೊಯ್ ಗೊಪ್ಪುತ್ತ ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಖರ್ಚ ಕಸನೇ ಕಳ್ನದಲ್ಲದೆ ಹೊಡ್ನ ದುಸನ್ ಕೆಲಲ್ಪರ ಬೆಂಗಿ ಬಂದನ್ ಹಸ್ಸೆ ಇತ್ಲ ಮಾತ ತಂಕ ಗೊತ್ತಶಿಗೋ ಸೋಡಿ ಒಟ್ಟು ಅಮ್ಗೆಲೆ ಸಾಧನ ನಸ್ಪಳೆ ಚಾಂಕಾಮ್ ಕೆಲ್ಗೋ ಮಕ್ಕಂತೂ ಭಾರಿ ಖುಷಿದಲ್ಲೆ ತುಳಸಿ ಕೈ ಮಸ್ತ್ ಹೆಲ್ಪದಲ್ಗೋ ತಿಗೆಲ್ ಸುಮಾರ್ ಕಷ್ಟ ಪುರ ತೀರ್ವಲ್ಗೋ ಪುತ್ತ आणि तुम्ही पुरा कशा सतगो तुगल हप्पळ ओडीच पुरा बिझनेस कश चलतस गो हप्पळ वडी खै गो मात आता शी मला शी वात समयान गो कसं म्हणू गोत ना एक नमने मोड असता खै पुणी सांशी पाऊस वरे येत गो मारायती आणि हप्पळ वडी वे हप्पळ वडी कनेक 3-4 महिन वेळच म्हणया हा तुक सांगता विसरल गो दिवाळे परबे वेळारी आम्ही घरा म्हणटाक म्हणू उपटी करता सिलिंग आमगेले होगोमा मागशी घरचो ज्ञान माम गोतस्वे तुका तो तकेकली चंदी दिवस पडे तू म्हणत मू बारी चंदी चल्ली म्हणू कळनवे हा हा कळगो आमगे जाण नवे हा वय वय तो येऊन तुम्ही करतासत नवे मिगेल दू फॉरिन अंतस तिके 4 पेटयत आशिल्ले मिगेल बायले काय नज्ज म्हणेल गो हन्नी दायत म्हण सांगली ती हांव म्हणलें हांकां मिज्जन एकलेच्यान दायना तुमी सहाय करका म्हणून दायत म्हणली थन्नी आमी केल्ले दिल्ले तांकां परा भारी इश्ट जालखी तांगेल घरा कोणकी सोय रेलखी भारी लायक असें उबटी म्हाक एक 20 उबटी दावका मेळखी गो अशी तशी म्हणू हांव आनी हन्नी चडवणेक 200 उबटी कोण विकले गो भारी खुशी दल गो हे पंता हो होई वे पुता म्हाका भारी खुशी दल गो अशीच बायल मनशाना मेळ्ळे अवकाश परा उपयोग कोण घेवका गो एक न्ही जाल्यार एकांत मेळटा पडे लायक दल की ना तुका आनी वर्षाक अशी ऑर्डर येता असो कशी तुगेल बम्मून हेल्प करता नवे आनी कसं नाही अम्मा हांव आनी अण्णान हेल्प केला म्हण सांगता विसर नाका इथे पळ हांग तुगेल ना ती बॉ मारतास हांव आनी मिगेल अण्णान हेल्प केला गो सांग ती का काही होई गो पाप चलू मस्त हेल्प करता ती हा आमगेले गोंडी बाबू अम्मणी अन्न पर तुमगे ताईलिंक मु यो 4 दिस तुमगेल घरची गुणगान म्हणारी यो विश्वनाथ आणि विनोद तंक कसे की विंगड लोकदकून आईलल्वरी भारी खुशी दलगो अम्मा विनोद उपकरी पण्ण घालता कोयर करता पुसिता सोयिकंतच्या येता म्हण आमगेल गुंडीना संच मुळा त्या नमने वही गो अम्मा ताका सांगचे चेडवांक 4 कडे पेटोका जीवन पाठ मेळटा म्हणून हा आमगेल चेडवांक मात्र नाही तुगेल चेडवांक आमगे ते पेटई तन्नी वरे खई वचनी अशे काजल घर मारायती खई ते पेटना म्हळ्यार कशी आणि हंगा 4 दिस गम्मत कोण भोवून कोण असतली ती हे प्रायर गम्मत करणे शानी कसने मंतर देतर वे करेक्ट सांगले हळे मा हा पेटयत गो मा हे पंत्र जरी हांव तांक एक वारा म्हणटा पण ही पेटया म्हणस गो हो एक वारा पेटोच वे तुवे 1-2 दिसा या गो पुता हंग्यानशी तू किती वर्ष दल गो विनोद अल्पंता बाळंती चमकलेली तदनंतर एक पुती 2 पताइले दिसता आईली नामू गो पुता या गो हंगा हा कसन सांगच गो अम्मा हंग परिस्थिती तुका गोತ್ತस मो म्हाका कांय कुळार येवच्या काशी ना म्हणवे चले चेडवांक कुळार येवच म्हळ्यार एक संभ्रम मुगो जाल्यार कसं कोत सांग हंग ह्या नमने परिस्थिती पळोवया देवान चलयल्यार एक 4 दीस येवन वता इतें बेजार कोण घेनाका हा दायत गो पुता एक काम करी तू 1-2 दिसा मट्टा येवन वसा कडेरी सत्येंद्र कೈ पेटे पाप तक्कै खई वच्चाना तो दल्लो अंगड दल्ले घर दल्ले इतले दल तगल प्रपंच तुमक दोगांक ಒಟ್ಟುವಂತೂ ಬಹುಂಚಕ್ ಯೋಗ ನಾಮು असो तू 1-2 दिस यो कडेरी तक्कै हंग 2 दिस पेटोंदी आमगेल मेहनत लोट्टू खैदव भोवून येतल पाप हा दायत गो अम्मा तशी करता ती आणि तू आणि आन येवी येत असील मुगो हाव येवचवे पೈರ್ ಚೌತಿ ಪರ್ಬೇಕು ಇಲ್ ಮುಗೋ ಹಾವ ಪೊಳಯ್ಯ ಗೋ ತುಗಲ ಅನ್ನನ್ ಹಾ ಮಳರಿ ಹಾ येवच कत्तदल्लरी रेडी एस आमगेल हतन कसे नस गो पुता केदना कोण खई वचन येवका म्हण असते की थंय ते येवका दत्ता असो आणि सत्येंद्रनी आराम नवे घंटी सडी आटदल्ले आनीक एक मंतारेंक वडका म्हणस की पळे
ओ ते गडमड अंतु मुलेन त्रब्बुनु फोन अंतु लेतस आउस कस्सा पील नित्तस की कसं की अनमा तू कहाँ वडतीया हे नक्को तू वडचे नक्क ಅಮ್ಮ ಜವನ ಟೈಮ್ದಲ್ಲಿ ಗೋ ಹಾವನಿ ಫೋನ್ ದವರ್ತಾ ಐತೆ ಬೇಜಾರ್ಕೊಂಡ್ಗೆನಕ್ಕ ಅನೇಕ ದಿಸು ಪುರ್ಸೋತರ್ತುಗಲ ಗುಲ್ಲೆ ಇತ್ತುಗೋ ಓ ಮಾಯೇಲಿಯಗೋ ಕಳ್ಳಿ ಮಕ್ಕ ದಾಯ್ತಾಯ್ತು ದವರ್ತಾ